हेरक्युलेनो गोन्साल्वीस हे लिटल फ्लावर जीजस हायस्कुलाचो संशोधक. तांच्या 150व्या जयंती निमतान आयतारा कळंगुटान गोन्साल्वीसाचो पुतळो उबारला. ह्या पुतळ्याचें उद्घाटन आयतारा जालें. आरडीएक्स गोवा खातीर कळंगुटच्यान गौतम शिरोडकार. आयज जावन आसा 150th birth anniversary of Monsignor Herculano Gonsalves. तो जावन आसा फावंडर आमच्या लिटल फ्लावर ऑफ जिजस हायस्कुलाचो. ताणें गरिबां पासून खूब केलें, ताणें खूब स्कुलां चालू केलीं, बॉम्बे पासून ते स्कुलां कॉमेर्स केलीं आनी सदांच गरिबां बारीन भोंवतालो, सुसेगाद आपलो लोप घालून सगळ्यां बारीन भोंवन तो सगळ्या गरिबांक पावतालो. आनी आमच्या खुबश्या भुरग्यांक, हजारांनी भुरग्यांक आयज आमच्या लिटल फ्लावर स्कुलान शिकल्या. हांवूय ताजो एक स्टुडंट. तशें आमचे बरें आमचो कम्युनिटी एटॉर्नी आहा एंथनी, तोय आमचो क्लासमेट, आमचो स्टुडंट. सो मॉन्सिन्योर हेरक्युलेनो गोन्साल्वीसान आमकां खूब केलां आमच्या गरिबां पासत, आमच्या एड्युकेशना पासत. आयज आमी तेजो सगळ्या गांवान फुडें सरून हो एक तेजो पुतळो आयज आमी उबो केला. ही जावन आसा आमची एक ड्रीम. आनी आयज आमकां चड खुशालकाय भोगता सांगपाक की आमी एक स्टुडंट एकदम उमेदीन आसा आयज की आमचे जे आमी जिते आसतना आमकां एक मोनुमेंट हो स्टॅच्यू आमकां पळोवंक मेळ्ळो म्हणून आमच्या फावंडराचो.